योगिता वेर्णेकार नुवेच्या कार्मेल उच्च माध्यमीक विद्यालयांत फाटलीं 17 वर्सां विद्यादानाचें काम करता. अर्थ प्रकाशना वरवीं कितल्याशाच उदेंत्या लेखकांची पुस्तकां तांणी उजवाड आयल्यात. सोबीत सुंदर गाण्यांच्यो सीडी काडल्यात. कोंकणी भाशेंत सुमार 26 पुस्तकां 8 सीडी उजवाडाक हाडल्यात. ताणें संपादन आनी परीक्षणाचो वावर केला. समीक्षणाचोय वावर केला. कोंकणी परिशदेचो 2019 वर्साचो अस्मिताय हो अंक अर्थ प्रकाशनाची अस्तित्व स्मरणिका कोंकणी लेखक संघाचो लेखक हो अंक तांणी संपादन केला. पुस्तक परीक्षणा सारक्या वावराक ताचो मोलाचो वांटो आसा. सुमार 8 मराठी 12 कोंकणी पुस्तकांचें आयज मेरेन तांणी संपादन केलां. उत्कृश्ट परीक्षणा खातीर आशावादी प्रकाशन मुंबय हांचे वतीन तांकां पयलें इनाम फावो जालां. तांकां आयज मेरेन 2010 वर्साचो नेहरू युवा पुरस्कार, पदवीधर परीक्षेंत कोंकणींत सगळ्यांत चड गूण मेळिल्ले खातीर एन.डी. नायक पुरस्कार, तशेंच समाज सेवे खातीर लायन्स क्लब इंटरनॅशनलचो 2023 वर्साचो उत्कृश्ट अध्यक्ष पुरस्कार, 2024 वर्साचो उत्कृश्ट जिल्लो अध्यक्ष पुरस्कार फावो जाला. शिक्षणीक मळारय कोविड काळांत बरी कामगिरी केल्ले खातीर प्रुडंट मिडिया कडल्यान भोवमान जाला. लायन्स इंटरनॅशनलाच्या वतीन वेगवेगळ्या क्लबांनी समाज सेवे खातीर सन्मानीत केला. राजहंस प्रकाशना वतीनय 100% कोंकणी विशयांत निकाल दिल्ले खातीर तांचो भोवमान जाला. आकाशवाणी केंद्र पणजी हांगा कंत्राटी निवेदकय म्हणून त्यो काम करतात. अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद, नेहरू युवा केंद्र, काणकोणची तरंगां, नवनिर्माण अभियान, लायन्स क्लब काणकोण तशेंच कोंकणी लेखक संघाच्या संस्थां कडल्यान तांणी आपलें सेवा कार्य चालूच दवरलां. अभ्यासू आनी म्होवाळ उतरांनी सूत्रसंचालन करपाक तिची माहिरता. राष्ट्रीय तशेंच राज्य पातळीच्या कार्यावळींत तिची निवेदन शैली तोखणायची थारल्या. तिणें अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचें अधिवेशनांनी, साहित्य संमेलनांनी तशेंच प्रशासकीय राज्य कार्यावळींनी सूत्रसंचालन केलां. आयज पिरायेची 50 वर्सां हुपतना त्यो दोळे दिपकावपी कार्यान सगळ्यांक समाज सेवेची वेगळी देख दिता. योगिताच्या शिक्षक, प्रकाशक आनी कोंकणी भाशेंतल्यान सेवा धर्माच्या कार्याक आनी आमी सलाम करतात. आमकां सगळ्यांक तांचो अभिमान. माय मोगाचो नमस्ते आनी येवकार. वयाची 50शी पुराय करपी आमचे भांगराळे योगिता आनी ताचो सबंद परिवार केन्नाच्यान वाट पळयतालो. आयचोच तो दीस आनी आयचोच हो भांगराळो खीण आनी तुमच्या येवपान आयज ह्या खिणाची उपेर्बाय आनीक वाडल्या. म्हाका दिसता की अख्ख्या जगा भितर अवघ्या 24 तासां भितर थारायल्लो हो पयलो 50सो वाडदीस आसतलो. आणि हॉलान जितले लोक आसात तुम्ही सामके लकी, तुमकां फक्त 8 ते 10 तासां भितर इन्व्हिटेशन गेले आणि तुम्ही सामके टायमार पावले. सबंद वेर्णेकार परिवार तुमकां सगळ्यांक येवकारता. आणि आयज खास करून आमचे सगळे योगिताचे इश्ट घरचे लोक, बरे मागपी, ताचे कलिग्स, सगळी सोयरी आणि काही प्रमाणात आमचे गौरीशाचे मित्र, गौरीशाचे फामील, पयसुली फामील. तशें पळोवंक गेल्यार योगिताच्या 50व्या वाडदिसाक मनशाचे लिस्ट खूब आशिल्ले, पण कांय मनीस अशे आसतात जे सामके लागीं असतात, जांकां याद केले बगर दीस उजवाडना, जांकां याद केले बगर न्हीद पडना. त्याच लिस्टांतले तुम्ही सगळे टॉप मनीस आयज हांगा जमले. आणि तुमकां सगळ्यांक हांव
वेर्णेकर परिवारा वतीन योगिताचो इश्ट ताजो घरचोच असो म्हणून ह्यो करता. म्हाका खबर आसा की तुमी घरा कडेन येता आसतना ज्या उमेदीन आनी ज्या उपरुबायेन तुमकां आयज योगिताच्या 50व्या वाडदिसाचे इन्व्हिटेशन मेळ्ळें म्हणटकच तुमी एक वस्त घरा कडल्यान न चुकता हाडल्या. कोण सांगता कितें ती? आशीर्वाद. वा, क्या बात आहे. आणि हो जर आशीर्वाद कळपाक जाय कितलो बरो कितलो पेजाद आसा तो जाल्यार ताका आनी मातशी भर पडपा खातीर जोरदार ताळी तुमी हाडल्या. ती फावटी वाजोवन पळयात कशी वाजता ती पळयात ताळी. मोगान गायत मोगिता 50शीत पावले योगिता. मोगान गायत मोगिता 50शीत पावले योगिता. गोड आवाजाच्या शैलीतल्यान निवेदनाची मधुरता. जिद्दी अभ्यासू मार्गदर्शिका. विद्यार्थी मोगाळ ती शिक्षिका. जिद्दी अभ्यासू मार्गदर्शिका. विद्यार्थी मोगाळ शिक्षिका. परीक्षणाच्या कसात बांधपी साहित्यिक परीक्षिका. बेगड नाशिल्ली तिची भास सदाच सत्याचीच कास. मनीसपणाची शिकवण सदा वचन पूर्तीचो तिचो श्वास. पुस्तकाची परिमाणा तत्वां राखूक परीक्षणा. लेखक कवीक मेळटा सदा सुप्त अर्थाची शोधना. भाषेची गिरस्त काय देऊन हास्य कवितेत मनधुंद. कल्पनेच्या रेखाचित्रातल्यान पथनाट्यातही खेळटा रंग. पोस्त सोडून सदा शिवराक जेवणाचो तिका घोस्त. सोमार शेनवार बेस्ताराक विनायकी संकष्टीचे सदा लिस्ट. सणा परबेक जीव सोडून नितळसाणेन पेट्टा. सणा परबेक जीव सोडून नितळसाणेक पेट्टा. बेफाम जावन उडून नाचून 4 दीस हातुळार काडटा. नितळ मनान भावर्तान देव आणि देवस्की. सुपरफास्ट रांगोळेन आंगण भर पिठ्या पावसकी. रागार फुगार जावन पासून उलयल्या बर्गर राज्यान रावूंक नजो. रागार फुगार जावन पासून उलयल्या बगर तिच्यान रावूंक नजो. मदी मदी पोज मारून व्हायब्रेट मोडार सुद्धा पेट्टा उजो. नाच तिचो जगा वेगळो कसल्याय प्रकाराक पडना. नाच तिचो जगा वेगळो कसल्याय प्रकाराक पडना. कितले कॉम्प्युटर शिकले तरी तोंडार गणित करपा सोडना. यौवनातले योगीत आता 50शीत पावला. यौवनातले योगीत आता 50शीत पावला. मन मात यौवनात काळीज भरून उरला. मन मात यौवनात काळीज भरून उरला.
आईची भांगराळी सांगा आणि भांगराळे योगिता आय तुझं भांगरा वाढलीस लहानपणासार ओळखूपी किती लोक असतात आम्ही तर लहानपणासार ओळखूपी किती लोक असतात म्हणजे एक प्रशांत कामत बाबाजी सर ओके काणकोणचे किती लोक असतात काणकोणचे किती लोक असतात 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 आणि हांव चौदा योगिता हे लहानपणासान सामके हुशार ना ना तो होगाच जाव म्हणटा आपण ते बसता मंजुनाथ आणि उमादेवी हांची धू रमाकांत आणि रमाबाई यांची सून आणि मागीर हांवें मुद्दाम विचारलें की ल्हानपणांतल्यान योगिता कोणे कोण पळयला जाल्यार तुमकां याद जातली की ती लेडीज सायकल बॉबकट योगिता ती पेडलां मारीत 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 ते नगरशा सावन मास्तेमळार आणि मागीर ते मास्तेमळाच्यान पणसुल्याक कशें पावले हें व्हडलें प्रश्नचिन्ह फक्त एक मदीं पेड आडवे आयले आनीक त्या पेडाक तो असो भोवरो मारता मारता वेर्णेकरांतल्या घरांतली सून ती केन्ना जाली कळीत ना ते 7 फेरे आणि मागीर हो सगळो प्रवास आणि आज सोंपता 50 वर्सां पूण हो सुंदर प्रवासा भितर योगिताच्या जिणेंत जबरदस्त असो उजवाड घेवन आयिल्लो गौरीश वेर्णेकार प्लीज कम सो गौरीश पण जोरदार ताळी आज त्याचा भांगरा उत्सव आणि या भांगराळे खेळण्याच्या आपल्या उपरबाईच्या घरकालीचो 50वा वाढदिवस साजरो करपाक तुमचो सगळ्यांचो हो भांगराचो सांगात जाय ह्याच दृष्टिकोनांतल्यान ताणें दिल्लें आपोवणें आणि मागीर हो जो संवसार आसा गौरीश आनीक योगिताचें लग्ना उपरांत एक अर्थपूर्ण असो संवसार जावपाक जाय म्हणटकच मागीर अर्थ आयलो अर्थ यो अशें मदीं रावता म्हणजे ते एक जागो खाली आसा आदी तुमकां सरप्रायज पळोवपाक जाय आदीक आफो आफो आदी दिल्ली आसा न्ही आदी दिल्ली आसा ताजो स्टडी टूर चलता पण आदी खातीर पण जोरदार त्रास वचपाक जाय आदीन तशें पळोवंक गेल्यार बड्डे करपा नाशिल्लो गौरीश म्हणटा की आदीन सांगलां की बाबा आपूण नासो पण आपूण खंय आसा पण मनान हांगाच आसतलें तें मनान आसा प्रत्येक फावटी फोन करता ताका लायव्ह सुद्दां आमी केला हांगच्यान वेर्णेकार घरांतली सून ही कितली अपुरबाय ताका मेळटा तो पळोवपाक जाय जाल्यार एक फावटी जोरदार ताजो तिच्या माय खातीर आई प्लीज कम यो ताचे दोन्ही देर आदर्श धर्मेश पुष्पा अश्विनी आदर्श धर्मेश आणि घरची सगळी भुरगीं वेदी गुरु फुल फोटो घ्या एक व्हिडिओ बी घ्या शॉर्ट व्हिडिओ व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान आमी योगिताची वेगळ्या वेगळ्या रूपां पळयली पण ह्या समाजाच्या मागे आसता की योगिताच्या सगळ्यांक योगिताच्या ह्या भांगरा उत्सवी
वर्सा निमित्यान येवकार दिता. खरें पळोवपाक गेल्यार वायट डन घेवपाक ना. फक्त एक म्हाका दिसता ह्या 12 तासां भितर आमी हो बर्थडे प्लॅन केला. तें कशेंच तयार नाशिल्लें बर्थडे करपाक, कित्याक चली ना म्हण घरा. पण खूब जाण म्हाजे मित्र म्हणपाक लागले आतां जर करना योगिता मातशी हट्टी. आतां जर करना जाल्यार करून पडटलो. 20 तारखे नंतर ते केन्नाच करपाना, कळ्ळें तुका. म्हणटकीर मागीर हांवें आनी अर्थान खास करून दोगी जाणां मनार घेतलें की कशें करून करया. आनी ताका शेवट पर्यंत सांगलें ना आमी बर्थडे करता म्हण. प्रशांतान आनी पंकजान म्हाका सांगलें बेश्टे जेवणा व्हरता म्हण व्हरपाचो आनी मागीर वला व्हरपाचो म्हण. पण कितें म्हण कोणाक खबर, ताका मातसो डावट लागलो कितें तरी करता म्हणे. भायर वचून बसतात, परत भितर येतात, परत भायर बसतात. काल राती ताका मातसो सुगाव लागलो. आनीक जावं तुमच्या सगळ्यांच्या म्हाका दिसता इन्विटेशन सगळ्यां पयलीं पावली, पूण योगिता कांयच खबर नाशिल्लें. आनी खरी खबर ही, कित्याक म्हाका योगिताच्या प्रिंसिपलानूय मातशी मदत केली, आमच्या हिणेय मदत केली की तांकां सगळ्यांक खबर आशिल्लें. पूण योगिता लीव घेवन देवदर्शन करतालें आज ताका खबर सुद्दां ना. आज ते देवदर्शन करता म्हण म्हाकाय खबर नाशिल्लें. म्हणटकीर आज ते देवळा कडेन हांगा थंय वचून आनी माताच्या मंदिरांत वचून ताणें भुरग्यांक स्विट्स बी वाटल्यो आनीक आपल्याली सेवाकारी केलें. आनी खास करून माताचें मंदिर तेच्या घरांतल्यानूच तें सुरवात जाल्लें. तुमकां सगळ्यांक योगिता बद्दल म्हाका 2 शब्द उलयता. कित्याक जेन्ना मोकळेपणान जेन्ना उलोवपाक मेळटा, म्हाजी कवितेन आयकलां फक्त एकच कितें, ते खूब काम करता एज ए बॅकबोन म्हणून. आमी जेन्ना स्टेजीर आसतात तर आमकां स्टेजीचेर जेन्ना फाटलो बॅकबोन जो आसता, तो म्हत्वाचो बॅकबोन जो आसता ती म्हणल्यार योगिता. पुस्तक येता आमची, पण संपादन करप, तितूंतली चूक काडप, ताका घटसाण दिवप हें काम योगिता करता. आमच्या अर्थ प्रोडक्शनांतल्यान कितलेसो वावर जाता, प्लस संपादन जाता. हांव वेगवेगळ्या संस्थेनी आसा, कोंकणी लेखक संघ म्हण, परिशद मंडळ आनी कित्याक. पण म्हाजो जो वावर जो आसा तो एक तरेचो वावर जो आसा तो कोंकणीचो, तो खरे रुपान तें करता. ताका स्वताची बी कामां आसता, पण हें काम तें निस्वार्थी पद्दतीन करता. आनी त्या खातीर आमी खंय तरी वयर सरतात. आनी अशा मनशाचो जेणे समाजा भितर खूब कश्ट काडला, कित्याक रूट लेवल काम करप म्हणटा पळय तें योगिता करता. आनी तेजो खंय तरी आयच्या लोकांक तुमच्या सगळ्यां मुखार आयज दिसचें, तेजें रूप कळचें अशें म्हणून हांवें म्हागे मना आशिल्लें की तेजो वाडदीस हो साजरो जावपाक जाय. कित्याक ताणें वाडदीस केन्ना केलोच ना. मेन म्हणल्यार केक कापना तें. केक आनी तेजी कितें एलर्जी आसा म्हण खबर ना, पण आतां आमी ताका तयार केला. फक्त तूं केकच काप, तो कोण तोंडाक खावोवपाचो ना. आनी ह्या बेजीचेर तयार करून ताका हाडला, कळ्ळें. आनीक म्हाजे जे भाव आसात ते सगळे आमी कुटुंबांतल्यान एकठांय जावन सगळ्याले बर्थडे बिड्डे आमी करतात. आमचें घर म्हणल्यार पर डे हें म्हणटा पळय हर दिन फंक्शन. म्हळ्यार प्रत्येक दीस हो फेस्त आसता, प्रत्येक दीस हो उत्सव आसता आमच्या घरांत. आनी अशेंच सगळो घराबो सगळ्यांक मेळूं आनी म्हाका मेळ्ळा. हांव नशिबान सगळ्यांक योगिताकय बी हें घर मेळ्ळा. हांव त्या खातीर सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या कार्यक्रमाक भांगराळी अष्टतासी योगिता म्हण हांवें तकल्यार दवरलेलें. म्हळ्यार अष्टतासी कशे पद्दतीन ते चित्र काडटा, डान्स करता, पण तो डान्स आमच्यान पळोवपाक जायना, इतलो बेफाम जाता तो. म्हणटा आमी खंय तरी फाटीं पडटात त्या डान्सा मुखार. मागीर तें चित्र काडटा, पूण तें मातशें हायपर म्हणल्यार एक पिडी ताका वारी भरलें की तें सामकें नंबर 1च तें सगळे गजाली. स्ट्रीट प्ले करता. म्हाजी आनी तेजी एक्चुअली वळख जी जाली ती स्ट्रीट प्लेच्या मार्फत. ताणें अक्षरशा तुमकां एक इन्सिडंट सांगता, मागीर हांव बाकी लोक खूब जाण उलयतले. प्रशांत उलयता, कित्याक प्रशांताक खूब अनुभव आसा ह्या स्ट्रीट प्लेचो. स्ट्रीट प्ले जेन्ना जाताली तेन्ना अक्षरशा आमचो युवा महोत्सव जातालो आनी युवा महोत्सवाक जेन्ना स्ट्रीट प्ले जाताली तेन्ना फातरकाण मारपाचें आशिल्लें. आनी नाटकां हें फातर एक बंडल आसतात, बेश्टे हात घालप आनी मारप आसता. पण हेणे म्हाका प्रत्यक्ष फातरकाण मारले आनी सगळो सोकरो तोंडार पडलो. आनी हेजो इन्सिडंट म्हाका एरी गोजारी आसा. आनी एरी गोजारी सदां सांगता की आपल्याक इम्प्रेस करपा खातीर तुगे बायलेन तुका हें काण मारिल्ली त्या टायमार काय म्हण तो साखर काण मारिल्लो काय म्हण.
पण ते बेफाम जाता सामके एक्टिंगेक बी रावले नंतर त्या वेशा वता अशे योगीत हांव सगळ्यांक वेलकम करता आनीक प्रशांत हे सारांश इतलोच की आमकां पयली फावट कळ्ळें की फादर मारल्यार सुद्दां लोक मोगां पडटा. गौरीश आनीक योगिता हे फक्त निमित्त अशें दिसता म्हाका. आनी गौरीशाक मुद्दाम सांगता की तुज्यान योगिताची वळख जाली उपरांत आमी सगळे हे दिसता की खरी सुरवात ताजी काणकोणची तरंगांतल्यान ताजो स्टेजी वेलो परफॉर्मन्स आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. योगिता स्ट्रीट प्ले किंवा मुस्ताकी कशी आसची त्या वेळार हे कळटालें. सो हांव फक्त योगिता आनीक गौरीश हांकां जर हांव म्हणटा बाकीच्या सगळ्यांक तुमी वचून बस. व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान आमी मागीर ते चित्र काडटा पूण ते मातशें हायपर म्हणल्यार एक पेटी ताका वारी भरले की ते सगळे नंबर वनच न्ही सगळे गजाली. स्ट्रीट प्ले करता म्हाजे आनी तेजी एक्चुअली इन्सिडंट सांगता मागीर हांव बाकी लोक खूब जाण उलयताले. प्रशांत उलयता कित्याक प्रशांताक खूब अनुभव आसा ह्या स्ट्रीट प्लेचो. स्ट्रीट प्ले जेन्ना जाताली स्ट्रीट प्ले जाताली तेन्ना फातरकाण मारपाचें आशिल्लें आनी नाटकां हे फातरे बंडल आसतात बेश्टे हात घालप आनी मारप आसता. तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत जालें. आपण बरोबरच्या बायलेच्या 50 वाडदिसाक सगळ्यांचे गोड उतरांनी स्वागत जाल्लें आसा गौरीशाच्या खास उतरांनी. आमी गौरीशाक आनीक हाऊ मेनी फॅमिली मेंबर्स आर देयर इन योगिताज फॅमिली? कोण सांगता का प्राइस? हां हां 14 कोणी म्हणले ताका प्राइस? कोणी 14 म्हणटा का प्राइस? बेगीन या बेगीन करूया बेगीन करूया. हांव जाणा की तुमी सगळ्यांनी मोजून दवरिल्ले हांगा आशिल्ले 13 आपण एक आसा दिल्ली ते प्लस योगिताचो तो घराच रे म्हणजे तो हवा तुम्ही ऑर्डर आयला न्ही सूत्रनिवेदक योगिता एक बरे एक्ट्रेस सुद्धा. आम्ही पहिलो जेन्ना युवा महोत्सव सुरू जालो कोंकणी युवा महोत्सव आणि पहिलो दुसरो तिसरो जो आम्ही जिंकलो म्हणजे काणकोणची तरंगा आमच्या संस्थेत जिंकलो त्या संस्थेक जल्माक हाडपी आणि त्या संस्थेक भरपूर त्यांना काम जाल्ले. हांव संस्थेचे जितले आमचे संस्थापक वांगडी आसात तांकां कृपया मुखार येवपाची विनंती करता. प्रशांत कामत, चेतनराव आचार्य, आदर्श वर्णेकार, धर्मेश तू यो. धर्मेश सामको ल्हान बावटो असं फिरतालो अगदी सर येऊन गेले. सो आमच्या ह्या काणकोणच्या तरंगा संस्थे वतीन तुमकां म्हणजे आमच्या योगिताक परबी भेटोवपाक हांव मागता. प्रशांत तुवेंच भेटोवची. हॅलो काय फोन योगिता मुगेले शेजारी ताग्या वय आनी मुग्या वय फ्रेंडा सामकी पूण मंजुनाथ बाबू काय म्हणपाक शकना. एक वर्स फेल केलो मरे म्हाका कसो आयकना ना सिरियस उलयना. सिरियस पयली बायल्यान काण दोन आयला उलयल्यार खूब जातलें आनी कोण उलोवपाना मागीर. तर आमची तरंग जाली आनी योगीत साम घरांतली अगो यो गो तूं जाय तुजे कडेन हें आसा टॅलंट आसा म्हणजे तूं यो आमचे बरोबर. एक मनीस एक कडेन केलो 13 भुरगे आशिल्ले स्टार्टींग आनी हांव गौरीच्याली आईक खूब हें म्हणटा. तिजें तें आंगण आनी रमाकांत बाबाचो सपोर्ट आमकां त्या टायमार मेळनाशिल्लो. आमी आयज
एक कितें अशी वेगवेगळी आतां काणकोणचे तरंग म्हणटा प्रत्येक भुरगाचो इन्स्टिट्यूट, प्रत्येक भुरगो कितें तरी करता पळय तें समाजा खातीर काम करता किंवा खंयचे तरी एक 4 जाणांक प्रॅक्टिकली तांकां काम दिता. अशे पद्दतीन प्रत्येक भुरगो तसो जाल्लो आसा. 13 भुरगे आमगेले खंय तरी बरे जाग्यार पावल्यात आनी बरें काम करतात. रमाकांत बाब आमकां सदांच सपोर्ट तो चड उलयनाशिल्लो. आई खूब उलयताली पूण कितें तिजो मोग पळय आसली टायमारच्या जेवणाक खंयी जर कोण ना दनपरां तिजे म्हळ्यार जेवलशें वचपा जाय नाशिल्लें. आमी कितें करता तेन्ना ती पयसुल्यान पळयताली आनी खूब सपोर्ट केला आईनय बी आमकां. आनी म्हाका आनीक बरें दिसता कितें हांव खूब फॅमिली पळयल्यात खुबश्यो. त्या घरांत कुटुंब प्रमुख म्हणून तिणी जें पळय कितें केलां तिगाय भावाक एक कडेन दवरप तें सगळ्यां मोठें काम. आज ते खंयी आसत जाल्यार एकमेका खातीर बरोबर असतात. एकदां जोरदार ताळी दिवच्यो ह्या फॅमिली खातीर. आतां योगिताचेर येता. हे तरंग जाली, पयली वर्स जालें, दुसरी वर्स जालें, म्हाका कांयच खबर ना. ही जुडवाजोळी म्हाका खबर ना. पेडा घुंवतोळी कितली मारल्यो गौरीशान हेंय म्हाका केन्ना खबर ना. सगळ्या पेडा लागीं हांव रावतां आनी ते भितर रावता. पूण गौरीश पेडा लागीं आनी तें पद आसा गौरीशान तें मातशें म्हणचें गौरीशान. यो गो तूं वाड्या वेल्या पेडा लागीं तें पद ताजे तोंडान म्हणचें. आनीक योगिता अशें टॅलंटेड. म्हाका याद जाता गौरीश सांगता तशें गौरीशान मायम बरयलें आनी त्या मायमाक योगितान एक 2 मिनटाचो डान्स केल्लो. जशी पळय जी बावली कशी द्रौपदी हातूंतल्यान एक बावली कशी नाचता पळय ते नाचले पळय तेन्ना ताळयो हांवें पळयल्यो इतल्यो. म्हळ्यार एक बावलीच नाचतात ताका हें ना. ती एक सिस्टमॅटीक एक बावलीच तयार केली आनी बावली नाचता अशें. आनी आमी वताले, आमचे अध्यक्ष आसात, माजी अध्यक्ष आसात, आमी 3 वर्सां युवा महोत्सवाक गेल्यात. थरोवप कितें आमी वता त्या फर्स्ट प्रायजा खातीर, सेकंड प्रायजा खातीर न्ही, केन प्रकारे फर्स्ट प्रायज आमी घेतले. आनी ताजे खातीर अशी त्रास काडटाले भुरग्यांक. ताजे फुडें दवरले, सॉफ्ट ड्रिंक दवरले, सामोसान दवरलो. हांगच्यान 10-15 मिनटां दुसरे कडेन वचपाक जाय. सामोस थंय हें सोडून दुसरे कडेन अशें करून आमी 3 वर्सां फर्स्ट प्रायज घेतले. आनीक आमी ठरयलें कितें आमकां खूब पयशे मेळ्ळे, 35,000 रुपया. टीव्ही मेळ्ळो. आमी म्हाका सांगताले सगळे टीव्ही तुजे घरा कडेन धर, तूं खर्च केल्ली टीव्ही ना म्हणना. टीव्ही आमचे भितर कोणें तरी चड पयशे दिवन घेवपाचो. तो टीव्ही आमचें म्हणून नांव घालून उरतलें आनी ते पयशे घेवन आमी संस्था चलोवया. आनी आदर्शान तो टीव्ही घेवन आपल्या घरा दवरलो. आनीक योगिताचें अशें पळोवपाक गेल्यार ते कोणा म्हऱ्या वता थंय ताका तें चिकटायता म्हळ्यार मोग. ताजो मोग ते दाखयता आनी ते सदांच हेल्पफूल आनी सदांच हें. हांव योगिताच्या ह्या 50 वर्साक ताज्या 100एकूय बी आमकां सगळें आपोवचें अशें हांव मागतां. हांव 110 जातलो पूण हांव आसतलो अशें धर तूं कळ्ळें. आनीक हांव म्हज्या फॅमिली तर्फे ताका ताजें सगळें आयुश्य फुडलें आरोग्य, ऐश्वर्य, ताजी मनांतली सगळीं कामां पूर्ण जावन तो पर्यंत कोण येवपाना वयल्यान इतलें हांव सांगतां. आनी देव बरें करूं. खूप धन्यवाद. आम्ही एक ल्हानसो भोवमान संस्थेतर्फे योगिता तुजो करतात. आयज वयाचे 50 पुराय करपी आमचे योगिता.
गौरीश वाढदिवसाचे परबी योगिता मुखार करनासतना फाटल्यान रावन करपी मनीस भुरग्यां कडेन किंवा बाकीच्या कोंकणीच्या मळार खूब वावर करता. ताजी सगळ्यांत व्हडली कोंकणी खातीर योगदान म्हळ्यार गौरीशा सांबाळप अशें म्हाका दिसता. म्हळ्यार गौरीशा सांबाळप ही फकाणाची कामां न्ही, ती ते बरे तरेन करता आनी ताजे धाकां मातसो गौरीश आसा, नाजाल्यार तो हातांतल्यान वचपाचो. ह्या वेळार दोगांकय हांव देव बरें करूं म्हणटा. खूप धन्यवाद. योगिता ऑलमोस्ट सुमार गेली 17 वर्सांनी कार्मे कॉलेजीन शिकयता, 14 वर्सांनी. आणि ह्या 14 वर्सां कितलीशीच तुवें भुरग्यांक शिकयलां, पूण तुज्यो कलिग्स टिचर्स आनीक स्पेशली तुजे प्रिंसिपल पावला. हांव रिक्वेस्ट करता की जितले आमचे कार्मेल कॉलेजीचे स्टाफ हांगा आसात तांणी कृपया मातशें मुखार येवचें. रिक्वेस्टिंग प्रिंसिपल. प्रिंसिपल सिस्टर मारियन, प्लीज कम ऑन. कारण योगिता जेन्ना क्लासीन भितर सरता शी एंटर्स ओनली लायक अ टीचर, पूण योगिताची बाकी सगळीं रुपां तुमी आतां पळयल्या आसतली की योगिता कशें कितें म्हणलें. सो एक फोटो घेवन पयले घ्या. Requesting anyone among you to please say something. Okay, I'm Sekai Anta. I am actually retired from Kamals, but Yogita was there with me for many years. You joined in which year, Yogita? 2012. So I retired in 2019. So about 7 years we were together. But it seemed like as though she was there right from the time I joined. I was there for 37 years, and it felt as though she was my friend right from the beginning. I came to know her only when she joined Kamals. She struck to me as a very kind, as a very friendly, a very open person. She would come, leave the department, that she is in Konkani department, I used to be in the science department. So she would come during recess or any time when she was free. She would come to my department for a chit chat. We have been in many occasions where we have programs for our institution, for the students, where Yogita has done a lot of work. She has accompanied for those programs which have been a success. So she's a person whom at least myself, I'm talking about myself and Yogita. She's a person with whom I could work very well, with ease, with a lot of love and dedication. So she is talented. So many people have told you that she is talented in so many ways. She showed those talents in most of the programs that were exhibited at Kamals. I pray that she continues to give her best to the students and to the society. I pray that she is blessed with good health. May God be with her at every step. May He bless her with a good family. She's got 2 children. Her husband, Gaurish, who is there, he says she is his backbone. But in reality, he is her backbone. He loves her a great deal, and he does all that is possible to keep her what she is, young and energetic, giving her best to everybody. May God be with them always and bless your family. Thank you so much. Okay, thank you very much.
थँक्स लॉट. आणि आयज जेन्ना तुमचे आमीक म्हणजे तुमचे कलीग लायन योगिता वेर्णेकार कंप्लिटींग हर 50th year ऑफ आणि ह्या गोल्डन डे दिसा ती म्हाका यो एक खूब आनी खूब ताकाय उमेदीचो हो खीण म्हजे खातीर. Requesting all the line members, those who are present in the hall, please join the stage. Dharmesh, you are also the line member. Adarsh, please do come. As a member, line member. Ashwini, ग्रुप घे पाडीचं माहिती पाडी जाताना Adarsh, renewal केला ना? Adarsh renewal केला ना? एक फोटो प्लीज. पहिले एक फोटो सगळ्याचा. पंकज गौरीश असंच हो एक मोगाचो खेळ आणि की ह्या खेळात जेन्ना अबोरबाईची आमची योगिता वयाची 50शी मनयता तेन्ना सगळ्यांचो सहवास सगळ्यांचे शुभेच्छा जाणट्याचे आशीर्वाद घेऊनच मुखार एक पावल आमकां मारपाचें आसता. जांच्या वांगडा योगिता काम करता त्या प्रत्येकाच्या काळजांत ताणें आपल्या पद्दतीन आपलो एक जागो तयार केला. अशा वेळार फक्त मायक मुखार व्हरता तुमी झोपेबान घेवपाचो. Indeed, it's a great moment. We are celebrating the birthday of our very dear Lion Yogita. And on this occasion, I wish her happy birthday and all the best for your future endeavors and all the time. Wish you all the best. उपस्थित सद्ग्रस्त मित्रमंडळ अँड लायन सर्कल योगिता द अर्धांगिनी ऑफ आमगेल्या गौरीशाली ही एक सर्वांगीण सर्वरूपान महिला आसा आणि तिचे जे एंकरींग शब्द आसात उच्चार आसात खंयच्याय फंक्शनात आसूं ते म्हत्वाचे आसात आनी आधुनीक आसात. ताजी खूब वेळार आमी तिची मदत घेतल्या आणि हाजे फुडें ती मदत आमकां तितली. हांव लायन्स क्लबाचो मडगांव सावथाचो वांगडी आनी तांचे घरा कडचो लेबर काणकोणचो ती ताका सदांच काणकोणकारांची आदार आसा आनी आसतलो म्हणून Three mistakes of my life. चेतनान बरयल्ली कादंबरी. चेतन आचार्य त्याच लेवलाची कादंबरी बरोवपाक शकता आनी बरयताय बी. बट सध्या आमी चेतन भक्ताची ही कादंबरी. हातून 3 हिरो काय झिरो ते योगिता सांगताले. 3 मिस्टेक करतात लायफाक आनी आयुश्यभर मनाच्या आणि अंतस्करणाच्या बंडखणीत तळमळटात. आयज पॉझिटिव्ह दीस नेगेटिव्ह आमी उलोवंक न्हय. योगिताबाई सदांच अंतस्करणाक मुखार घेवन काम करता. सो ताका लागून हो पश्चाताप म्हणटा ताका केन्नाच ना. ताच्या तोंडार दिश्टी पडटा पळय. ताका पळयल्यार आमकां कितें दिसता शी इज अ सक्सेसफूल वुमन. आनी ताका पळोवन हांव जर केन्ना कवी काय रायटर जालो हांव बरयतलो 3 choices to be a successful person. First choice of good career. एज्युकेशन पयलीं. ताणें खूब बरें एज्युकेशन घेतिल्लें आसा. MA MPhil सगळें केल्लें आसा. ताजे नंतर चॉयस ऑफ गुड करियर. शी इज अ गुड प्रोफेसर. हांव जेन्ना PSआं शिकयतालो आयले वारें गेले वारें अशें तें काम करतालें की ताका डिमांड खूब आशिल्लो. आमच्याय कॉलेजीत शिकयतालें आनी खंय कार्मेलांतय शिकयतालें आनी खंय काणकोण शिकयतालें.
आनीक वारो जसो सुगंध असो बरो असो सेन्सेशन हाडटा न्ही तशें तें हाडटालें ऑन एन इंटलेक्च्युअल लेवल. थर्ड चॉयस ऑफ अ गुड लायफ पार्टनर. एक मोगरे फुला सारको परमळीत, मैद्या पिठा सारको रसरशीत मोव असो लायफ पार्टनर मॅडम तुम्ही सोदूंक मेळटा. सो दीज 3 कॅरेक्टरिस्टिक्स मेक यू अ व्हेरी वंडरफूल पर्सन. आणि वन पर्वातली जी सावित्री जी आसा पळय, जी यमाच्या तोंडांतल्यान सुद्दां सत्वनाक सामको व्हरून हाडपाक शकता असली करपी तुका कॅपेसिटी आसा आनी तूं केल्लेंय आसा. सो थँक्यू व्हेरी मच. नमस्कार. लायन्स क्लब ऑफ काणकोणाच्या वतीन पयले स्वातेर तुमकां सगळ्यांक येवकारता. आनीक आमचे बाय योगिता, एक प्रश्न आमच्या पंकजान उदळ केल्लो की योगिताक ल्हानपणासान कोण वळखता कोण. म्हाका दिसलें की ल्हानपण म्हळ्यार इतलें ल्हानपण आसता. सायकली भोंवतना हांवें पळयलां ताका, म्हणटकीच हांव फाटीं उरलो त्या वेळार. पूण त्या वेळार सावन हांव योगिताक वळखता. आमचे फॅमिली रिलेशन, तेजे पप्पाचे आनी म्हजे डॅडीचे क्लोज रिलेशन्स, बेस्ट फ्रेंड्स. योगिताचें सांगपाचें जाल्यार हांव पयलीं सावन वळखता. आमी तरंगोत्सव जाली ल्हानपणांतल्यान वळखता. आनीक अवतार ग्रूप त्यांच्या मार्गदर्शनाखाला आमी काम केले, वेगळ्या वेगळ्या जाग्यांनी आमी पार्टिसिपेशन केले. जेन्ना हांव लायनिझम जॉईन जालो त्या वेळार काणकोण लायन्स क्लबात वावर चालू आसलो. आनी म्हाका दिसता योगिता, हांव किंवा गौरीश अशें कोणी म्हणजे केन्ना खंयचें पद घेतलें नासलें. जेन्ना हांव आयलो तेजे नंतर फस्टच योगिताक आमी प्रेसिडेंट, काणकोणा प्रेसिडेंट म्हणून जेन्ना ताका घेतलो आनी म्हाका त्या वेळार योगितान म्हाका ट्रेजरर म्हणून सिलेक्ट केलो. ती म्हजे एक म्हाका चान्स मेळ्ळो तेजे कडेन शिकपाक. जे थोडोसो आमचे मदीं गॅप आसलो त्या वेळार की ते मडगांव रावपाक लागले आनीक तेजे एज्युकेशन फिल्डान बिजी आसले आनी हांव सोशल वर्कान आसलोच. पूण गॅप खूब पडलो. पूण तेजे उपरांत जेन्ना ते मेळ्ळे तेणे म्हाका एज अ ट्रेजरर म्हणून जॉईन जातकीर सुद्दां तेजे अंडर काम करता आसतना खुबशे शिकपाक मेळ्ळे, बाकीच्यो गजाली शिकपाक मेळ्ळे, कल्चरल फिल्डान आसूं किंवा बाकीचे आसत. आनी एक मुद्दा म्हणून सांगपाचें म्हळ्यार ते उतराचे मनीस. त्या वेळार तेणें म्हाका सांगलें की म्हाकाय सांगताले त्या वेळार तूं प्रेसिडेंट जा म्हणून. तेणें जेन्ना म्हाका एक उतर दिलें, तूं आज आपल्या बरोबर ट्रेजरर जा. तूं जेन्ना प्रेसिडेंट जातलो तेन्ना हांव तुजे सेक्रेटरी आसलें, तुजे कारभार सांबाळपाक हांव तुका साथ दितलें. इतके विश्वासान तेणें तो कार्य आमी पाडलें आसा. आनी एक सक्सेसीव टर्म म्हजो तोय जाल्लो. आनी आतां परत म्हाका प्रेसिडेंट म्हूण चान्स मेळ्ळो. सो हे सगळें हांचे सिनियर्साचें मार्गदर्शन. आनी देवा लागीं मागता की अशेंच फुडलें आयुश्य तुका भरभराटीचें जावं दी. देव बरें. जाणट्याचे आशीर्वाद घेवनूच मुखार एक पावल आमकां मारपाचें आसता. बाय गिता तुका तुगे जल्माच्यो शुभेच्छा. तुका तूं जशें काम करता तसोच तुगे घरकार जसो धवे फुलाचो मोगरी कळो म्हणल्यार तसो तो मोगरी कळो तुका बरोबर घेवन वता. आनी त्याच परेन तुमी दोगांय ते तशेंच काम करता. अशेंच काम करपाची देवान तुमकां आरोग्याने आयुष्य दिवं. धन्यवाद. थँक्यू. नेल्सन. आयच्या 50व्या बर्थडेच्या दिसा योगिताक हांव चड विश करता. कित्याक ते जेन्ना म्हाका मेळ्ळा त्या फुडें म्हाकाय बी तेजी प्रेरणा मेळ्ळा की म्हाका कशें काम करपाचें. आनी हांव जेन्ना लायन्स क्लबाक जॉयन जाला तेन्ना खूब प्रोत्साहन दिलां की तूं बी मातसो मुखार सर आनीक लायन्स प्रेसिडेंट जावं म्हणून तेणें सांगलें म्हाका खूब फावटी. पूण आजून म्हळ्यार जालें ना. पूण हांव हेजे मुखार जातलो आनी तेका मार्गदर्शनान मुखार तूं जातलें आनी हांव ताका बरें आयुश्य आवडटा. आनी प्रेसिडेंट जाता ओके. थँक्यू सगळ्यांक. फोटो घेतलो.
म्हणजे गौरीशाक सदांच आदार करता आणि जेन्ना जेन्ना दैवज्ञ समाजाचें एखादें जर ल्हान पासून व्हडलें काम आसत जाल्यार तितल्याच मोगान तितल्या हिरिरीत ते भाग घेता. आणि आयज हांव पळोवंक शकता की आमच्या दैवज्ञ समाजाचे कितलेशेच लोक हांगा मुद्दाम आयल्यात. हांव रिक्वेस्ट करता की ताणें मातशें मुखार येवचें आणि आपल्यो शुभेच्छा योगिताक भेटोवच्यो. योगिता तुम्हाला बसपाक चान्स ना आज. आता योगिता संबंधाचे जिवीत कशें, योगिता कशें तुम्ही तेवढे पळोवपाचें. फक्त आणि फक्त तुमच्या लक्ष आसून ह्या 2010 वर्साचो नेहरू युवा पुरस्कार, एनडी नायक पुरस्कार, तशेंच समाजसेवे खातीर लायन्स क्लब इंटरनॅशनलचो 2023 वर्स म्हळ्यारय कोविड काळात बरी कामगिरी केल्ले खातीर प्रुडंट मिडिया कडल्यान भोवमान जाला. लायन्स इंटरनॅशनलाच्या वतीन वेगवेगळ्या क्लबांनी बेगड नाशिल्ली तिची भास सदांच सत्याचीच कास. मनीसपणाची शिकवण सदा वचन पुरती. पण हो सुंदर प्रवासा भितर योगिताच्या जिणेत जबरदस्त असो उसवाड घेवन आयिल्लो. ताका लायव्ह सुद्दां आमी केला आमच्या वेर्णेकार गणांतली सून ही कितली अपुर्बाय ताका मेळटा तो पळोवपाक जाय. जाल्यार एक फावटी जोरदार ताजो तिच्या बलये भाशेन करता जाल्यार हांवें कितें करपाचें आतां, आनी कितें उपाय आसा? तर ती म्हणपाक लागली, हें तुका पयलेंच कळपाक जाय आशिल्लें. तूं दैवज्ञ समाज मडगांव तशेंच महिला मंडळ ज्ञानेश्वरी महिला मंडळ मडगांव यांचे वतीन पयली स्वातेर हांव योगिताक तेगेल्या 50th ऑन बिहाफ ऑफ दैवज्ञ समाज आनी महिला मंडळ विश करता. विश हर गुड हेल्थ, हॅपीनेस एंड प्रॉस्पेरिटी. आतां म्हाका दिसता योगिता बद्दल इतले लोकांनी उलयलां, हांव उदयच्यान आयकता, आमकां आनी कांय दवरूना दैवज्ञाक. पूण म्हजो आनी योगिताक हांव पळयता गेली 3 वर्सां आमचे टर्माचे पयलीं जेन्ना गौरीश बाब आमच्या दैवज्ञ भवनान एंट्री मारली तेन्ना दैवज्ञ भवनान आमी पयलीं आशिल्ले 8 वर्सां. पूण गेली 3 वर्सां दैवज्ञाचें योगिता घेवन तेणें एक कल्चरल एक्टिविटीक जो पळय आमकां एक वेगळो फेदर ऑन अवर कॅप म्हणटा पळय तसो एक गौरीशान मोमेंटम हाडलो. आनी ताका सदांच पळयतालो हांव की योगिता तेजे बरोबर सदांच कंपेरिंगा शी वॉज वन ऑफ द, तुमी आतां सगळ्यांनी उलयल्या की शी वॉज, आय हॅव सीन हर एज अ बेस्ट कंपेरर. आनी ताका उमेद आसता. आतां जेन्ना आमचे कल्चरल कमिटीचे मिटिंगे बी जाता ते अशें सायडीन रावता, पूण ताका जाय आसता आपल्याक खंय तरी इनवॉल्व करचें. मागीर गौरीश ताका खंयच्यानूय हाडून नाजाल्यार म्हाका दिसता ताका ते दवरना. दॅट इज अ फॅक्ट. कित्याक ज्या मनशाक काम करपाची उर्बा आसता त्या मनशाक त्या त्या जाग्यार हाडून दवरचें पडटा. सो ही तेजी उर्बा. आनी ताका हांव पळयता गौरीश आनी तेजी जी जोडी आसा ती म्हाका दिसता अशें काणकोणची एक वारेंच अशें आसा की ते खंय वचात थंय शायन जातात. बारीक पळया तुमी. हॅट्स ऑफ टू काणकोणकार्स. कॉंग्रॅच्युलेशन गौरीश आनी बाय योगिता. बरे दीस आवडटा. विश यू गुड हेल्थ, हॅपीनेस एंड प्रॉस्पेरिटी. ऑल द बेस्ट. गुड इव्हनिंग सगळ्याक. अतुलान आतांच सांगलें की खूब जाणांनी खूब खूब सांगलें योगिता बद्दल आनी अतुलानूय सांगलें आनी हांव आनी चड कांय सांगपाक सोदना. योगिताक सुवर्ण महोत्सवी वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा. बाय प्रोफेशन शी इज अ टिचर. टिचराचें काम म्हणटा तें व्हेरी रिस्पेक्टफूल. एक काळो ब्लॅकबोर्ड आनी एक धवो खोडू घेवन सगळ्या भुरग्यांच्या जिणेंत रंग भरपी म्हणटा ती टिचर आनी शिक्षक. आनी टिचर म्हणटा ती केन्नाच जाणटी जायना. ती 90 वर्सांची सुद्दां जाली
आनी तिजो स्टुडंट जर तर 80 वर्सांचो हायली प्रोफेशनल आनी क्वॉलिफायड दोतोर जावं आर्किटेक्ट जावं इंजिनियर जावं आदवोगाद जावं कोणीय जावं पण त्या वयाचेर सुद्दां टिचरीक सदां टीचर म्हणूनच रेस्पेक्ट दिता. दीस इज द बिगेस्ट एसेट ऑफ बिकमींग अ टीचर. आनी टिचर म्हणजे ती अशी की फाटलो समाज आमचो घडयता, नवो जबाबदार नागरीक ह्या देशाचो नवो जबाबदार नागरीक घडयता. बाय योगिता, तुका खूब खूब शुभेच्छा. सुवर्ण महोत्सवी वाडदिवसाच्यो खूब शुभेच्छा आनी शतक पुर्ती जावं अशी देवा लागीं आवडयता. धन्यवाद. योगिताबाई, 50व्या वाडदिवसाची तुका हार्दिक शुभेच्छा. तशें अतुल बाबान तुमकां सांगिल्लें आसा, योगिताबाई आमकां गौरीशा खातीर मेळ्ळी आनी आतां ताका केन्नाय कितें सांग ताजी ती पळय स्पिरीट पळोवन न्ही हांव ताका सदांच म्हणटा, आगो तूं मातशें हेल्था मातशें पळय आं, हें तूं तें काम करता न्ही हें ना, ताका आपल्या हेल्थाचें केन्नाच पडूं ना. तें सदांच म्हाका एक चिंता ताची की तूं पयलीं हेल्थाक मातशें पळय म्हणून. आनी आजूय हांव ताका सांगता, तूं जें काम करता खूब बरें करता आनी आमच्या महिला मंडळान तूं आयला एक मोगरेचें फूल म्हणटा पळय तें कोणा पदी हांव तुका दितां. आमच्या महिला मंडळान तूं एक मोगरेचें फूल तेजो वासून आमी घेवपाचो, कित्याक ताका केन्नाय तेजी गरज आमकां लागता न्ही तें पड्डशी आमकां मेळटा. आनी एक दिसा भितर ताजें पळय जें काम करपाचें आसा न्ही आमी सुद्दां ताचे कडल्यान प्रेरणा घेता. अशेंच तुका देव आयुश्य दिवं आनी बरें बरें काम करपाक आमकां बी केन्नाय अशें तुजे कडल्यान काम करून घेवपाक आमकां बी ती संत मेळूं अशें म्हणून म्हजी 2 उतरां उरलीं. कितें उलोवच पडटा मातशें. सगळ्यान गूण गूण गायल्यात, सगळे गूण गावन जाला. म्हाका एक गूण कितें जाला तें जेन्ना मेळ्ळें न्ही म्हणजे कंपेरींग करता थंय म्हाका खरोखरच तेगेलें कंपेरींग आवडलें. आमी आमगेल्या टायमा बसून आमी तांकां खूब वेळ कंपेरिंगा दिलें, पूण कितें जावपाक लागलें परत परत तेंच अरे हेंच कंपेरींग करता आनी दुसरें कोण ना म्हणून आमकां दुसऱ्या दिवचें पडलें. आतां कितें जालां आमी दैवज्ञ समाज पळय आमगेलो संघ आसा तेजे आमी एक एकलो एक बर्थडे सेलिब्रेट करतात. 11 जाण आसात, 11 म्हयने आमगे अशेंच बर्थडेकच वतात आनी ते बर्थडे मिस्टर एंड मिसीस आसता. पूण आमगे जालें कितें योगिता ना, हांव येवपा ना रे, योगिता ना जाल्यार सगळ्यांक योगिता जाय. कित्याक लागून म्हाका कांय खबर ना, टायमपास फूल 11 जालीं 12 जालीं कांयच प्रॉब्लेम ना. हरशीं आनी खंय पार्टे वचत ना बेगीन या, आमकां फाल्यां सकाळीं कामां वचपा जाय बेगीन वचपा जाय. पूण योगिता ज्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार खंयचीच चिंता आसना. अशें कितें योगिता आसता तें आमी कांय जाणून घेवंक शकनात, कित्याक तो ग्रूप वेगळो आसा. हांव ताका चड आनी चड देवा कडेन मागता की ताका प्रशांतान उलयतना म्हणलें पुष्पांक पळय पुष्पा ते सॉन्ग प्ले कर, सेम सॉन्ग प्ले कर. निराडचे पळया ती किलो फास्ट फास्ट Bang berapa ya? Bang bang. Bang bang. Ini, jangan ini, jangan share up. Boleh kalau
बाबा कितें उलोवंक जाय Happy birthday to you. Happy birthday, dear Yogita. Happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you, dear. Happy birthday to you. पुष्पा ओके मातशें वयर रावत न्ही सो माय डियर फ्रेंड्स योगिता तयार आसा गोड गोड केक कापपाक आमच्यो ताळयो आमी रेडी करतात मातशें राव वयर लाय वयर लाय संडेल ते अगदी 50,000 केक कापा एका सुरू कर ना 1 5 10 20 30 40 आणि 50 ईश्वर सदा
जया जीवनं तव जीवनं तव भवतु सार्थकं भवतु सार्थकम्. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव हरशीं खूब उलयतां पूण आज जायना उलोवप. सगळे मुद्दाम आमच्या मोगान आयल्यात, आमच्या उतराक मान घेवन आयल्यात, त्या परस गौरीशा खातीर चडांत चड आयल्यात हें हांवूय तितलेंच जाणा. सो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी असोच आमचो मोग सासणाचो आसूं न्ही. फकत एकदां गाडी स्टार्ट मारतना जायना न्ही, मागीर स्पीड येता तशी. बड्डे म्हणटकीर कोणाचे जे सेंटर ऑफ जो आसता आज ताजे बद्दल सदांच सगळीं बरें बरेंच उलयतात आनी बरें बरें उलोवचेंच अशें म्हाका दिसता की त्या बरें बरें उलोवपाचेर आमी म्हणटा पळय चण्यार वेळ चडटा तशें करून तो मनीस वयर वयर चडटा आनी ताका आनी ऊब भरता. कित्याक म्हाका तर दिसलें की खूब वेळ जालो की हांव जाम ना कशें अशें जाम पडटालें रोखडें, तोंड बीन अशें काळें पडटालें हें पडटालें. पूण आयज म्हाका तशें फील जायना. भितरल्यान अशी उमेद उमेद फ्रेशनस अशी दिसता आनी ती सगळी तुमच्या मोगा खातीर अशी म्हाका अणभवता. सो पॉजिटीव वायब्स जे आसा, वायब्रेशन्स जे आसा ते हांगा सगळीं चड आसा, सगळीं घेवन आयल्यात तुमचे आशिर्वाद आनी तुमचें बरें मन आनी आमचे बद्दल तुमची बरी प्रतिक्रिया. हे सगळ्यांनी आयज जी फ्रेशनस म्हाका आयल्या ती म्हजी सदांच अशीच उरुली. आनी खूब जाण म्हळें तशें 100 वर्सां जगू दी, मागीर तुमी कितले वर्सां ताजी वयर म्हजी व्हड आसत जाल्यार तुमी 110, 120, 130 जगतली आनी ल्हान अशें आमी म्हणूया. आमी सदांच बरें चिंतुया. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. अशें तरेन आमचे अपुर्बाची योगिता आज 50 वर्सां पुराय. गौरीश जीवन में मेरे प्यार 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 वाली और भी है मेरे प्यार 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 कब से मेरे प्यार प्यार तुम ही तो भाई जीवन में मेरे प्यार. पद जाय टायमिंग सांग तुका हो कॅमेरा घेऊन उभो काढ तुझे थोडे फोटो बी काढ. माझे प्रीतीचा माझे मोगा तुझ्या डोळ्यांचो काळ्या काळ्या डोळ्यांत राणी माझे मोगा तुझ्या डोळ्यांचो गोऱ्या गोऱ्या रंगांत माझे मोगा तुझ्या डोळ्यांचो थँक्यू. थँक्यू मच. थँक्यू. आये आये गौरीश लाग्यो चांदणे पाण्या अशी सवळी
फुडले आमदार ते